आयज सगळे गोंयच्या लोकांक आमी लिबरेशन डे दीस परबीं दिता. याद करया खूब वर्सां पयलीं जेन्ना आमी गुलामशायेन आशिल्ले पुर्तुगेजांच्या, आमचे वडील स्वतंत्र सैनीक आपणाचे लायफ, आपणाचो प्राण त्याग दिलो. कोणाक लागून, कित्याक लागून? आमकां लागून. आमी जे फ्युचर जनरेशन आनी हाचे फुडें येवपाचे आसा तांचें बरेपण जावपाक, तांकां एक बरो फुडार जावपाक. बट आयज बारीक तर पळयत आमी गोंयान कितें चल्लां. आतां आमकां खबर आसा कॅश फॉर जॉब्स म्हूण, पयशे दिवन जॉब घेवपाचे. सो खरेंच कोण बरे शिकपी आसा तांचे कडेन घडना, तांकां जॉब मेळचे ना तर म्हणजे कोण अनडिजर्वींग पयशे दिवन जॉब घेवपाचे जाल्यार फुडें आमचो गोंयचो फुडार कितें जातलो? कसले लोक गोंयच्या ऑफिसांनी येतले? दुसरें म्हळ्यार जे लँड ग्रॅबिंग केस चालू आसा, कितल्या लोकांचे जमनी हडप केल्या, विकल्यो. आतां आमकां खबर आसा की जो मेन एक्यूज आशिल्लो तो पुलिसांच्या आदारान सावन धांवून गेलो. सो वेर इज द लॉ एंड ऑर्डर? आनी एक जे आमकां आयकूंक आयलां की एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट ईडीचे ऑफिशल्स ते खंय एका काजिनोचेर रेड मारली, तांकां खंय रेड मारतना बंद करून उडयले. म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर खंय आसा गोंयान? कोण राज्य चलयता? सरकार चलयता? पुलीस आसा काय हे कोण आयल्यात पळय ते चोर जावं नागोवपी लोक आसा, ब्लॅक मनी सगळे कोण चलयता पळय तांचे राज चालू आसा. हाचेर विचार करपाक जाय आमी लोकांनी. कित्याक हो आमचोच न्ही, आमच्या भुरग्यांचो फुडार, आमचो गोंयचो फुडार इज एट स्टेक. हांव तुमचे कडेन विनंती करतां, विचार करया आनी आमच्या गोंयांत कितें बरेपण आसा पळय तें करया. देव बरें करूं. आनी एक फावट सगळ्या गोंयकारांक परबीं.